माझे नाव मनिको फेर्नांडीस। आम्ही कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सगळे आणि तुमकां एकूच हांव मेसेज दिवंक सोदतां आनी तुमकां सांगूंक सोदतां, जेन्ना मायकल लोबो NGPDAचो चेअरमॅन आसलो तेन्ना तेणें सगळें कन्वर्ट केलें 17 लाख आनी लोकांक काडले पिशान आनी लोकांक सांगलें तुमचे सगळे आमी घरां दारां सगळे रेग्युलायज करतले म्हणून। जाल्यार आयज कितें करून सोडलें तेणें? आयज सगळ्यांक फोंडान घाल्ले आनी आयज सगळ्यांक त्रासान घाल्ले आनी आयज लोक रडटा। सगळे गोंयच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां, दोळे उगडा आनी जेन्ना तुमी आमचे पोगो जी फकाणां मारताले आमचे गोंयकार, ती फकाणां मारपाची मातशी बंद करात। हें आमी जें केलेलें तें हालीं गोंयकारांक लागून आनी गोंया खातीर हें तुमकां दिसतालें की आमी कितें हें घाल्लेलें बील तें कोणाच्या फायद्याचें? हें फायद्याचें सगळ्या गोंयच्या लोकांच्या फायद्याचें। एसेंब्लीन बिलां घातलीं, लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील कोणाक लागून? हें लोकांक लागून घातलें, लोकांच्या फायद्याक लागून। तिंगा तर पळयतले आमच्यो तिंगा फकाणां करता, उरलेले आहा ते आमदार 39 आमची फकाणां मारूंक लागले भितर। हें तुमकां तो मेसेज तुमकां पोगो बील घाल्लेलें, हें कोणाक खातीर? हें गोंयकारां खातीर। पूण हेचीय फकाणां मारलीं तर लोकांक आनी जाय कितें? आनी आतां रडटा। आतां लोकांचे रस्ते बास्ते दुर्गां आनी घरां आनी शॉपां सगळीं मोडपाक काडल्या मायकलान। हें मायकल कोत्ता सगळ्यांक फकत पिशान काडपाची खबरो। आनी आतां इलेक्शनाक तो आनी कसली पिशान काडूंक येतलो, तेन्ना तुमी पिशे जायनाका। सगळ्यां कडेन मागता हांव, सगळे गोंयच्या लोकां कडेन मागता, मातशें शिडूक जाय, तोत्रायन जायात। असलेंच हेच्या फुडें पासून करतलो आनी जिखतलो आहा तें गोंयान सगळें काबार करून सोडटलो। मातशें गोंयकार आमचे भाव, आमचेशीन मातशें कॉम्प्रोमायज करा, आमचेशीन येयात आनी आमकां तुमी सपोर्ट करा। हेच्या फुडें 27 जेन्ना इलेक्शन आसतलें तेन्ना सगळे गोंयकार आमकां सपोर्ट दिया, ना जाल्यार हें उरलां तितलें हो मायकल लोबो आनी उरलेलें आहा तितलें हें भाड्याक लावन सोडटले। देव बरें करूं। म्हजें नांव प्रकाश कुट्टीकार आनी एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर। जेन्ना एक NGPDA चेअरमॅन मायकल लोबो जालो तेन्ना तेणी गांवांनी एक कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 4 विलेजींनी ODP हाडली। ODP हाडून तिने सगळे तेचे जे साथीदार आहले, सगळे पंचायती आहले, तिंकां तेणी सांगाताक घेवन 17 लाख जागो जो टोटली कन्वर्ट केल्लो। हो सगळो इको सेन्सिटीव झोन जाल्लो आहा, नॅचरल रिसोर्सीस जाल्ली आहा। आमची शेतां दोंगर भाटां ही सगळी कन्वर्जनाक घातलेली आहा। इंटरनल रोड आमचे ODPच्या अंडर प्रोपोज केल्ले आहा। 8 मीटर थोडे रस्ते, थोडे 10 मीटर रस्ते इंटरनल सगळे दाखयल्ले आहा। आतां ODP इम्प्लिमेंटेशन जाली जाल्यार आमचे सगळी दुर्गां बिर्गां सगळीं घरां मोडटली। आमचो जो आसरो एकूच घर सुद्दां आहा तेजेर आतां आमचेर एक अदृश्य येयल्लें आहा। हे सगळे तुमी जाणा जायात की हे कोणाच्या फायद्याक लागून। हितून खूब बेनिफिशरीज आहा। म्हाजी मागणी आहा की हायकोर्टान हेजेर आनीक फुडें इन्वेस्टिगेशन करचें आनी कोणाक कोणाक हितून बेनिफीट गावल्लें तें सगळें एक्सपोज करचें। म्हजें नांव अनिल कांदोळकर। सो तुमी जाणान 2 दीस पयलीं हायकोर्टान एक ऑर्डर काडली आनी ज्यो ODPs ज्यो प्रपोज केल्ल्यो आसल्यो कानोळी, कलंगूट, आरपोरा, नागवा ह्यो स्क्रॅप केल्ल्यो आसता। सो आमी एक वेलकम करता एक हायकोर्टाचें डिसिजन आनी जे कोण पेटिशनां आसले न्हू तेंकां आमी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी खरेंच एक गांवांक लागून बरें काम केल्लें आसा। आनी ज्यो तुमी जाणान ह्यो ज्यो ODP ज्यो हाडलेल्यो तितून दोंगर दाखयल्ले आमच्या सेटलमेंटान, शेतां दाखयल्ली सेटलमेंटान, तश्योच आमच्यो ज्यो इको सेन्सिटीव झोन आसा त्यो पळोवन तितून सेटलमेंटान दाखयल्ले आसा। आनी तुमी जे पळयतात जे कानोळी, कलंगूट, आरपोरा, नागवाची जी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो दिसता तुमकां, दोंगराची दिसता जावं शेतान दिसता जावं खंय दिसता, ह्यो सगळ्यो ODP प्रपोज केल्ल्यो मायकल लोबो आनी फ्रांसीस सिल्वेरा तेंच्या काळान। आनी दोगूय हे पार्टनर कशे वावुरलेले ह्यो जमनी सोंपोवपाक आमच्यो। ह्यो ज्यो बिल्डिंग ह्यो दिसता सगळ्यो दिल्ली बिल्डरांच्यो जावन आसा आनी आमच्या गोंयकारांक हितून कांयच बेनिफीट ना। आमकां सांगलेलें तुमची घरां इलिगल करता म्हणून ODP हाडल्या, पूण आयज पसून एक पूण गोंयकाराचें घर जावं कितें भाट घर जावं कितें आपलें लिगलायज केल्लें ना। फक्त लिगलायज जाल्या म्हणटा पळय ते व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलवाल्यांची आनी जी पळय नी कन्स्ट्रक्शन तुमकां आतां आजून येवपाची आहा न्हू ती पसून न्हू सगळ्या गांव पाड घालपाचो आसा। आनी अशें जर चोयच चालू उरलें जाल्यार एक दीस आमचो गांव पळय सगळो बुडोवन वयतलो। तुमकां खबर आसा दोंगरा कणकणी ह्यो बिल्डिंगो दिसता, व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट दिसता, घरां तेंकोन मेगा प्रोजेक्ट जाला आनी ते खूब बॅड इफेक्ट जाल्ले आसा। आयज ते सगळे जे मेगा प्रोजेक्ट येयल्ले आसा पळय ते सगळे आपले घाण आहा पळय न्हू आमच्या गटरांनी सोडटा आनी एक शेतांनी सोडटा। आनी आमी कितलींच कंप्लेनां घातलेलीं आसा ही जावं पंचायतीक घातली, आयज पण कांयच एक्शन घेना, कित्याक सगळें मेळोन आहा भितूर। सगळ्यांक कितें ना कितें बेनिफिट्स आहा ह्या मेगा प्रोजेक्टाचो आनी सगळे पळय आहा न्हू दिल्ली लोक सपोर्ट करता जाय तसो आपल्याक। थँक्यू। हांव सुशांत लोटलेकर, हांव कानोळीचो आनी आडजीचो एक खडेगांव मेंबर। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा
2012 जेन्ना मायकल लोबो आमी ताका निवडून हाडलो, कित्याक आमी काँग्रेसाचेर सारके वाजेल्ले म्हणून आमी ताका BJP निवडून हाडलो 2012. त्या वर्साक ताणें सगळ्या लोकांक पिशे कशें सजमून ताणें सांगलें की तुमचें जें कितें आसा CRZान, कितें कोणाची घरां इनलिगल आहा ती आपूण लिगलायज करता, आपल्याक अशे डॉक्युमेंट सगळे दिया. आमचे बाबले सादे लोक आमचे सगळे ते डॉक्युमेंट एकट्यान करून घेवन ते पणजे बाबडे 2-3 दीस बाबडे नाचता घेवन आपले डॉक्युमेंट घेवन. पूण आयज पासून कांयच जालें ना. हाणें ODP हाडली अलॉंग विथ द पंचायत, ताजे सपोर्टर पंचायत हांकां घेवन तांच्यांनी ODP केली आनी लोकांक सारके पिशे करून काडले. कित्याक सांगपा इंटिरियल रोड, मेन रोड हे सगळे तांच्यांनी इंटिरियल रोड 10 मीटर दाखयले, 8 मीटर दाखयले, मेन रोड 25 मीटर दाखयलो. जेन्ना आमी विचारले पंचायतीक तेन्ना पंचायत म्हणून ते बेस्ट प्रपोज ते म्हणून आमकांय तांच्यांनी पिशांनी काडले प्रपोज करून. पूण आयज खरेंच हांव एप्रिशिएट करता जे आमचे कोण जावं आमचे कोण ते हे वचून कोर्टाक वचून तांच्यांनी एक बरें डिसिजन हाडलें आनी हांव सदांच तांच्या फाटल्यान आसतलो की तांकां देव बरें करूं आनी अशेंच तांच्यांनी हाजें फुडलें स्टेप घेवचें आनी मायकल लोबो खंय ते ताका ताजो जागो दाखोवन दिवचो. लोकांय कडेन हांव मागतां की जालें तें जालें, खूब जालें, काँग्रेस BJP करून खूब जालें. आतां तरी सुदरा, आतां तरी तुमी कितें तरी फुडें स्टेप घेया आनी जे कोण पाड घालता ताका हें दाखयात. आयज पळोवंक वचशीत जाल्यार आमचे दोंगर काबार जाल्ले आहा, आमची शेतां काबार जाल्लीं आहा, शेतांनी सगळ्याक सेवरेज सोडटा, सगळी घाण करता. आमची कंप्लेनां तर चालूच आसा पंचायतीक. पंचायत हेल्प करना न्ही, येता धांवन येता पूण ताजेर सोल्युशन कांयच जायना. आसा तशें आसा, कांयच जायना. कळ्ळें न्ही. हें तुमकां 2 उतरां सांगून देव बरें करूं म्हणटा.